जेरेमियास पयलो आवेसो. माताळो. बेंजामिनाच्या प्रांतांतलो आनातोत गांवांत रावतल्या यादनिका मदलो हिल्कियाचो पूत जेरेमियास हाची ही उतरां. जुदाचो राजा आमोनाचो पूत जोसिया हाचे राजवडकेच्या 13व्या वर्सा सर्वेस्पराचें उतर जेरेमियासाक पावली. तशेंच जुदाचो राजा जोसियाचो पूत जेहोयाकीम हाच्या दिसांनी आनी जुदाचो राजा जोसियाचो पूत झेदेकिया हाचे राजवडकेच्या 11व्या वर्साचे आखेरेक पुर्यान म्हणये 5व्या म्हयन्यांत जेरुजालेमकारांक परदेसांत वेली तेन्ना तें उतर ताका नव्यान पावली. जुदाचेर आनी जेरुजाल्याचेर आड बाकिता. जोसियाचे राजवटकीच्या काळार जेरेमियासाचें आपोवणी. हें सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. कुसव्यांत थावन आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मुचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रां खातीर हांवें तुका प्रवादी नेमला. तेन्ना हांवें म्हळें, हें कशें जावं येत सर्वेस्परा देवा? पळय, हांव उलोवंक नकळो. हांव एक ल्हान भुरगो. पूण सर्वेस्परान म्हाका म्हळें, हांव एक ल्हान भुरगो अशें म्हणू नाका, कित्याक हांव तुका धाडीन तितल्यायशी तूं वेतूल. आनी तुका फरमायता तितलेंय तूं सांगतलोय. तांकां तूं भियो नाका. तुजी राखण करूंक तुजे सांगाती हांव आसां, उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात विस्तारलो आनी म्हज्या तोंडाक लायलो. आनी सर्वेस्परान म्हाका म्हळें, ही पळय म्हजी उतरां हांवें तुज्या तोंडांत घाल्यांत. पळय, हुमटूंक आनी मोडून उडोवंक, नास करूंक आनी खाला उडोवंक, बांदूंक आनी वोंपूंक, राष्ट्रांचेर आनी राज्यांचेर आयज हांवें तुका अधिकार दिला. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. ताणें म्हाका विचारलें, जेरेमियास, तुका कितें दिसती पडटा? आनी हांवें म्हळें, म्हाका जागृत बदामी झाडाची एक खांदी दिसती पडटा. सर्वेस्परान म्हळें, तुवें सारकें देखलां. म्हजें उतर साकार करूंक हांव जागृत आसां. सर्वेस्पराचें उतर नव्यान म्हाका पावलें. ताणें म्हाका विचारलें, तुका कितें दिसती पडटा? हांवें म्हळें, खतखततल्या उदकाचो एक हांडो हांव देखतां. तो पालसो आसून ताचें तोंड उत्तरेच्यान आसा. तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका म्हळें, देसांत रावतल्या सगळ्या लोकांचेर उत्तरे कडसून एक नोश्ट देवून येतलें. कित्याक पळय, उत्तरेच्या राष्ट्रांतल्या सगळ्या कुळांक हांव आपोवंक वेता, उलयता तो सर्वेस्पर. ती येतली आनी तांचो एक एकलो राजा जेरुजाल्याच्या दारवंट्या मुखार संभोवती आसलोल्या ताच्या दुर्गांक आनी जुदाच्या सर्व नगरांक फुडो करून आपआपलें सिंहासन उबारतले. तांणी म्हाका पाठ केल्या दुसऱ्या देवांक धूप लासला आनी आपल्याच हातांनी केल्ल्या वस्तूंची पुजा केल्या. ह्या तांच्या सर्व खोटेपणांचेर हांव खास्तीचो निर्णय दितलो.
तर आतां तुजें काम करूंक तयार राव. उठ आनी हांव तुका फरमायता तितलें तांकां कुडीत कर. तांचे फुडें कांपू नाका, नाजाल्यार हांव तुका तांचे मुखार कांपोसो करतलो. पळय, ह्या सगळ्या देसाक म्हणजे जुदाच्या राजांक आनी कुंवरांक, ताच्या यादनिकांक आनी गांवच्या लोकांक तुवें विरोध करूंक जाय म्हणून आयज हांवें तुका केला कोटांनी घट केल्लें एक शार, एक लोखंडाचो खांबो आनी एक पितूळचें दुरी. तीं सगळीं तुजे आड झुजतलीं, पूण केन्नाच तुजेर जैत व्हरचीं नात. कित्याक तुजी राखण करूंक तुज्या सांगाता हांव आसां, अशें उलयता तो सर्वेस्पर. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळया.